Sugli sangat Amelia, sugli lagi Soria, amce tale Korea, Mori por contiuya, sugli sangat Amelia, sugli lagi Soria, amce tale Korea, Mori por contiuya. सुरुवाती गायन करूया. A29 पेज 15. A29 पेज 15. Esteban Padilla Disa, bagi bontang Marmarica, yun misat sokot kotean koru, sumuya pidi buka, ekalismo na chisang sukli, deva cea toya uka. Unun papakani budak, aning puwitaknya, soda sasna sasna. Alleluia, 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 Bapace ani putace ani povitratmiace navi. Sorve sportum ce soveaso. तुमचे सोवे आसू. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आज आखी पवित्र सभा आंकवार मारयेच्या जल्माची दोबाजीक पळोवप समरमता. तर ह्या खुशालकायेच्या दोबाज्या सुमयार आयचो सेवाधर्माचो विशय आंकवार मारयेचे देखीन क्रिस्ताचे गोवाय जावया. आंकवार मारिया आमकां सगळ्यांक देख दाखयतली आनी शिकयतली आवय, कित्याक तिच्या संवसारी पयणांत ती एक सादी वस्तोरी कशी जियेली. देवान तिका आपल्या पुताची आवय कशी विचून काडून लेगीत ती आपलें जिवीत सादेपणान जियेली. गरजेवंतांक, दुर्बळांक आनी दुखेस्तांक पावून ती एक बरी देखीची नमुणी जाली. तर ह्या संवसारांत पयण करतना आमी बी दुसऱ्यांक बरे देखीची नमुणी जावन एकामेकाच्या हाताक धरून फुडें वचूंक ह्या मिसा बलिदानांत आमकां आयतें मोन मागुया. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयज खेरीत भाशेन आंकवार मारयेचो बर्थडे वाडदीस आमी समोर रमता. आंकवार मारिया पवित्र सुबेची आवय आनी आमची सगल्यांची आवय. तिका आमी खरो मान दितलो जाल्यार पयले सुवातेर आमच्या घरांत आसात ते आमच्या आबोयांक, आमच्या जाणट्या आबोयांक, आमच्या घरांत जियेतल्यांक आमी मान रेस्पेद दिवंक फाव. तेन्नाच आमी आमच्या आबोयांक खरो मान दिवंक पावतल्या आनी आमचे सर्गेचे मायकूय होच खरो मान दिवंक पावतल्या. तर हेच मतीन धरून आमी स्थान वांटो घेता आसतना देवा मुखार आमी सगळीं पातकी म्हणून वळखून घेवन देवाच्या बोगसोण्याक उलो मारून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर्ववेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून, वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध,
हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेन सदांच आंकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पोतबेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावोंक. आमेन. Sumya kakutku, sumya kakutku, sumya kakutku, sumya kakutku. Krista, Krista, Krista. Kakutku, Krista, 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 kakutku. Sumya kakutku, sumya kakutku, sumya kakutku, sumya kakutku. Kain Korea W20 page 275. W20 page 275. Onon moima devo, jati soglia monsha. Onon moima devo, sogara non soga. Amcha devo, sogara sa. Ami tukano makuna. Ami tuka dipasita, duce moi me porcondito. Onon moima devo, shati soglia monsha. Onon moima devo, sogara non soga. Gesù Cristo, Deva Puta, Ance Magne Tua Insomnia. Sosaraja, Sorvonara, Veloshikota Tutamka. Onon moima Deva, Shanti Soglia Monsha. Onon moima deva, sogara non soga. Matuka deva baba, matuka Gesù Cristo, matuka uvitatnya, mati gupci deva. Onon moima deva, shanti soglia monsha. Onon moima deva, sogara non soga. Amen, amen, amen. Prartuja. Sorginच्या बापा, आमच्या सुरवणदाराक मनशा सोयम दिवचे खातीर ओगोडीत जाणवायेन आनी मोगान भागिवंत आंकवार मारयेक तुवें जल्माक हाडली. हो तिचो जल्मा दीस व्हडा संतोशान आमी समोरमताव. तुवें वेंचून काडलोले जेजूचे आनी आमचे आवयक फावो तो मान दिवंक आनी तिचो मोग करूंक आनी तिची देख आनी मजत घेवन भावार्थान बोरवाशान आनी मोगान वाडत वचूंक तुजी भरपूर कृपा आमकां दी.
आमच्या सोम्यान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोव्यांनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनांक आमेन. भाग्यवंत पावलून रोमाकारांक बरयल्ले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, जी कोण ताचो मोग करतात आनी आपले येवजणे प्रमाणे ज्या कोणाक ताणें आपयल्यात तांचे बरोबर सगळ्या वस्तूंनी देव तांच्या बऱ्याक वावुरता हें आमी जाणव. कित्याक ज्या कोणाक देवान आदी फुडेंच ओळखून काडल्यात तांणी आपल्या पुताचो रूपकार घेवंक आनी असो तो सोबार भावा भयणी मदलो मालगडो जावंक तांकां ताणें आदींच विंचल्यात. ज्या कोणाक ताणें आदी फुडें विंचल्यात तांकां ताणें आपोवणें केल्या. आपयल्यात तांकां ताणें प्रमाणीकपणूय दिला. प्रमाणीक केल्यात तांकां ताणें तशीच मोहिमेवंत केल्यात. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्परा सोबे हांव आनंदान मुरगोडटा. सगलीं म्हणुया. सर्वेस्परा सोबे हांव आनंदान मुरगोडटा. हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुज्या दोळ्याळ मोगाचेर पातयेवन आसा. तुज्या आदारान हांव सुट्टलो म्हूण आनंद बरीत जावं म्हजें काळीज. जबाब. सर्वेस्परा सोबे हांव आनंदान मुरगोडटा. सर्वेस्परान म्हाका मोग दाखयलो ताचे खातीर हांव ताका गायनां गायता. भोव वर्त्या सर्वेस्पराच्या नांवाक स्त्रोतां सोड गितां गायता. जबाब. सर्वेस्परा सोबे हांव आनंदान मुरगोडटा. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमची सोवे आसून तुमचे सोबे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू क्रिस्ताच्या जल्माची खबर अशी. ताचे आवयक मारयेक आनी जुजेक लग्नाचें उतर जाल्लें. पूण ती एकठांय जेवचे आदींच ती पवित्र आत्म्या उदेशी गोरबेस जालोली मेळ्ळी. तिच्या पोती जुजेन तिका गोप्ती सोडून दिवचें केलें. कित्याक तो धर्मवंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खुशी नासली. ताणें अशें येवजिल्लोलें आसतना ताका स्वप्नांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो. दुतान सांगलें, जुजे, दाविदाच्या पुता, मारयेक तुजी पोतीन कशी तुज्या सांगाता घेवंक भिवू नाका. कित्याक तिच्या कुसव्यांत गोर्ब आसा तो पवित्र आत्म्या उदेशी सोंबवला. ती एक पुताक जल्म दितली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दवरतलोय. कित्याक तो आपले पोरजेक पातकांतली सोडयतलो. सर्वेस्परान बाकणारा वरवीं अशें सांगलोलें. पळयात, एक आंकवार चली गोरबेस जातोली आनी ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमानुएल म्हणजे आमचे मोदें देव अशें नांव घालतली. हें उतर पाळोवन येवचे खातीर हें सगलें घडलें.
जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबा भयणीनो, ह्या दिसांनी आमी जाणा इस्कॉल भुरग्यांक ना, वा आमी म्हणूं येता इस्कॉल भुरग्यांक आसा आपल्या घरा कडेन. ऑनलायन क्लासीस जावं तें गुगल मीट जावं ह्या दुसऱ्या मोबायलाच्या माध्यमांतल्यान भुरग्यांक आपल्यो स्टडीज फावो जातात. पूण गेल्या वर्सा म्हाका उगडास येता आमच्या इस्कॉलांत धाकटुलें चेडूं विनी पयलेच फावट फर्स्ट स्टँडर्डांत आयलें तेन्ना क्लासीन बसोंक सोदिनासलें. क्लासीन बसतना ताका भायल्यान जाय आसलेली ताची मामी एकलें भितर बसूंक आनी टिचरीचें आयकूंक आनी इस्कॉलाचें क्लासीचो एनवायरमेंट हें सगळें ताका आबूज कोत्तालें. कित्याक विनी आपले मामीचें खरीत अपुरबायेचें. मामी नासतना ताका कांयच करूंक जायना आपल्या घरांत, आनी ताका लागून ताका सगळो वगत मामीच जाय. घरांतलीं सगळीं कामां ताची मामीच करता, विनी कांयच करिना. आनी त्या पासत मोगाच्या बाबा भयणीनो, ताचो एक भाव आसलो, एक 2 वर्सां सुमार व्हडलो, ताचें नांव विल्फ्रेड. तो सगळो वगत मामी फाटल्यान धांवत आसलेलो. तो आपलीं कामां सगळीं आपूण करतालो, इस्कॉलाक येतालो बरो, क्लासीन बसतालो, शिकतालो. पूण हें विनी मातशें दुसरेच भाशेन मामीन ताका चड अपुरबाय केल्ल्यान तें मामीच फाटल्यान इस्कॉलाक बसूंक सोदिनासलें. आनी घडलें तें हें, क्लासीन भितर टिचर शिकयता आनी भायल्यान क्लासरुमाच्या भायल्यान आपणाक मामी जाय, नाजाल्यार हांव इस्कॉलान येवचें ना, म्हाका इस्कॉलाच्या क्लासरुमा भायल्यान मामी जाय म्हटल्यार जाय. हो आग्रो केरीत भाशेन केलो विनीन. टिचरीक सांगलें, जोरी तर म्हाका मामी भायल्यान दिसना हांव इस्कॉलाक येयना. आनी ताणें मामीकूय सांगलें, तूं तर म्हाका भायल्यान दिसनाय हांव इस्कॉलाक वयचें ना. आनी कोंतान ते 8 दीस घरा रावलें. अपुरबाय दिसली सुपुल्ल्या विनीची. हांव मुद्दम ताच्या घरा गेलो आनी ताका समजायलें, ताका सांगलें, बाय इस्कॉलाक येवंक जाय. आतां तुवें घरा कडलें जिवीत, केजीचें जिवीत इल्लें इल्लें दुसरे भाशेन शिकोवंक जाय. इस्कॉलान सुबेज भुरगीं, व्हडलें इस्कॉल, क्लासरूम, दुसरी टिचर, हें सगळें तुवें सोजमूंक जाय. पूण तरी विनी सोजमना. ताका कितें सांगता ताची मामी तें ताचे तकलेन वचना. ताका जाय फकत मामी, ऑल द टायम मामी मामी मामी. जी ताका घरा कडेन संवय जाल्ली ती ताका आतां इस्कॉलानूय जाय मामी. आनी तुमकां सांगता मोगाच्या बाबा भयणीनो, विनी एक सुमार म्हयनोभर भायल्यान पळयतालें क्लासरुमांत आनी परतून भितर पळयतालें, भितर भायर. आनी ताची मामी खरेंच सांगता सदांच भायल्यान येवन रावताली, क्लासरुमाच्या भायल्यान येवन पळोवपाक आपणाचें विनी खरेंच आसा काय हो रडटा काय. मामी तर दिसना, रडोंक कमेस असलें विनी. पूण 1 वर्स बत्ता म्हटल्यार दुसरेंच पयलें, आनी तें म्हटल्यार विनी आपणाच्या भावाच्या हाताक धरून इस्कॉलाक येतालें, स्विंग करून आपणाचे हात. आनी आतां तें एडजस्ट जालेलें इस्कॉलाच्या क्लासरुमांत, टिचरींक, न्यू फ्रेंड्स. कितें दिसता काय विचारलें, बाय विनी हाव यू आर फिलींग नाव? आतां तुका इस्कॉलाक येवपाक बरें दिसता? टिचरींची तुका वळख जाल्या? आनी ताणें म्हाका सांगलें, फादर मामीन म्हाका सांगलां हांव तुका सदांच एक चॉकलेट दिता म्हणून. जोरी तर तूं इस्कॉलाक बसचें हांव तुका सदांच चॉकलेट दिता. आनी मामी म्हाका सदांच चॉकलेट दिता आनी म्हणून हांव इस्कॉलान वयतां. मोगाच्या बाबा भयणीनो, मदर चायल्ड रिलेशनशीप नो वन कॅन रिप्लेस. कोणेनूच ही रिलेशनशीप हो खेरीत बॉन्ड आमी म्हणटा भुरग्याचो
आनी मायेचो कोणेनूच रिप्लेस करूंक जावचो ना केन्नाच. आनी आज पासत आमकां केन्नाच रिप्लेस करून दुसरी आवय हाडून तर आमकां दिली, जरी तर आमकां आमची आवय बरी लागना, ती फकत जाणटी जाल्या, ती इलिटरेट घोडयेक जायत, चड शिकोंक नासलेली घोडयेक जायत, आदल्या तेंपार चड शिकोन आसलेली तोणेंच तांचें. म्हणटकूच कसल्याय कारणाक लागून आमकां तर आमची आवय आमची मामी चड व्हडल्या दर्जाची अशी दिसना, कमी दर्जाची कशी दिसता, जाल्यार नो वन कॅन रिप्लेस द लव, द बॉन्ड दॅट अ चायल्ड इज हॅविंग वीथ हिज मदर. मुखाच्या बाबा भयणीनो, आमच्या घरांत आमी नदर मारुया. आमकां सगल्यांक आमच्यो आवयो आसात, घडयेक आमकां थोड्यांक ना जायत, संवसार सोडून गेल्यार जायत, पूण सांगूंक सोदता तें आमी तर आमच्या सर्गीच्या आवयक आंखवार मारयेक खेरीत मान दितलो जाल्यार पयले सुवातेर आमी आमच्या आवयांक मान रेस्पेद दिवंक फावो आमच्या घरांतूच. तांकां तर आमी मान रेस्पेद दिवंक सोदिना कसल्याय कारणाक लागून. घडयेक ती जाणटी जाल्ल्यान वो तांकां आयकूंक येयना, वो ती दुयेंत पडटात, वो ती आमकां सोजमोनात, वो आपणाक जाय तें करतात, वॉट एवर द रिजन मे बी, जाल्यार आमी जिवितान जाणटोल्यांव आंखवार मारयेचो खरो मोग आमी करूंक. आंखवार मारयेचें खेरीत रूप आमची आवय, ती आमकां सगळें आमच्या जिवितान दिता. मुखाच्या बाबा भयणीनो, आंखवार मारयेच्या जिवितान आमी नदर मारली जाल्यार तिचो जल्म जातलो आसलो आनी तिचे वरवीं, तिच्या जल्मा वरवीं जेजू देवाचो पूत संवसारांत येवचो आसलो हें पुर्वी थावन, आदी थावन सांगून येयलोलें. त्या पासत मिखायस प्रवादाच्या पुस्तकांत आमकां हें आयकूंक मेवता. ही खबर आयची आनी कालची न्हय, ही खबर देवान पयलेंच येवजून चिंतून दवरलेलें की एके आंखवार अस्तरे वरवीं हांव म्हज्या पुताक धाडटलो आनी संवसाराची सोडवण करतलो. हें आमचें आयचें कालचें न्हय, पूण देवाचें पयलेंच सुरवेक मन देवान जें येवजिल्लें तें देवान साकार केलें. म्हाकाच्या बाबा भयणीनो, देवाचो प्लॅन, ताची खेरीत मांडावळ आमच्या मतींत आमी चिंतूंक आनी आटापोवंक जायना आनी जावचीय ना. कित्याक आमच्या तकलेन आसा तो ब्रेन धाकटुलो, एक मूठभर आमी म्हणूं येता सायजीचो, पूण देवाचो ब्रेन आमी केन्नाच माप मेजर करूंक जावचो ना. त्या पासत ताची जाणवाय, ताचें गिन्यान दुसरेच भाशेचें. कित्याक ताणेन हो संवसार रचला आनी ताणेन हें सगलें आपणाक जाय ते भाशेन केलां आनी ताकाच लागून ह्या संवसारान ज्यो वस्तू घडोनात त्यो ताणें घडोवन दाखयल्यात. एके आंखवार अस्तरे वरवीं जेजू तिचो पूत जल्माक आयलो. हें घडयेक आमकां आमच्या सैमाच्या दोळ्यांनी वा आमच्या मोतीन आमकां चिंतूंक जावचें ना, पूण देवाच्या दोळ्यां मुखार एक घडटा तसली वस्त. म्हाकाच्या बाबा भयणीनो, हाची खबर आमकां जेजूच्या जल्माची खबर, मारयेची खबर आमकां आयकूंक मेवता मिखायस प्रवादाच्या पुस्तकान. आनी शुभ वर्तमान जें आमी आयकलां तो आमकां खबर मेवल्या की जेजू जल्मतलो एके आंखवार अस्तरे वरवीं आनी ताका नांव घालतलें इमानुएल, म्हणल्यार आमचें मोदें देव. जेजू तर आमचें मोदें खेरीत भाशेन आसा जाल्यार मारयाक आमी आमच्या जिवितान सुवात दिवंक गरज. आनी ताका आमी सुवात, तिका आमी सुवात कशी दितले? तिचें खेरीत देवस्थान, तिची खेरीत नवेनां जीं आमी कोत्ता ती आमी करून. पूण हें जावंक फावना आमकां एक रिच्युअल सदांच कोत्ता ती वस्त विदावट एनी मिनींग बिहायंड. पूण जें कितें आमी कोत्ता, आमचो थेर्स, आमचें रोजार, आमचें पर्सनल प्रेयर, वॉट एवर इट इज, हें सगलें आमचें जावंक जाय आमच्या काळजाचो उल्हास आंखवार मारयेंत हाय. म्हाकाच्या बाबा भयणीनो, जें आमी कोत्ता आमच्या जिवितांत ताचो खरो अर्थ आमी शिकूंक गरज. कितल्या जाणांनी आमी आमच्या घरान तेस म्हणल्यार सोडून दिला. उगडास करून आमी खरेंच आमच्या घरान तेस कोत्ता काय, आनी तेस कोत्ता पासून जाल्यार कशे भाशेन आमी कोत्ता? भुरगीं भोंवतात भायल्यान, पांय आनीक खंय बसला, माय भितर आपणाचें कितें रांदता आनी मागीर कोणाक टायम मेवता तो हो मातसो वगत येवन एक दोग जाणां, तेग जाणां, ओ एकलीच तेच कोत्ता. हांव म्हाजो तेच हांवूच कोत्ता, कित्याक सगळीं टायमार नात. म्हाकाच्या बाबा भयणीनो, आमच्या घरान आमकां सगल्यांक एकामेकाक रिस्पॉन्सिबिलिटी आसूंक जाय. एक कुटूंब सांबाळूंक
कोणेच म्हणूंक जायना डॅडीक लागून मामीक लागून भुरग्यांक लागून तेच जायना तेर्स जाता जेन्ना आमचें मन एकठांय येता आनी हें एकठांय हाडपाचें काम वडिलांच्या आवय बापायचें आमच्या घरान घेवन आमच्या भुरग्यांक बसून आमचो तेर्स करूंक आमी शिकुया आयज आमचें तेसाचें कोंत खंय पावलां आमचें तेसाचें कोंत आसा आमचें तेसाचें कोंत आसा आमच्या कारान मिरर आमी म्हणटा ते मिरराक घुट लायला कित्याक सायबीण मागीर आमकां राखल्या पुरो सांबाळल्या पुरो एकदम बरी वस्त जावं आमचें कोंत घातलां आमी मोटरसायकलीच्या आरशाक गुडायला जावं आमचें कोंत आमी गोमट्यान घालून भोंवता एकदम बरी वस्त जावं आमचें कोंत आमी हातीक गुटलान दाखयता हो आमकां खरेंच घोडयेक देवस्थान आसा जायत हें सगळें बरें पूण तेर्साचो खरो अर्थ आमकां मेवतलो जेन्ना आमी बसून ते रोजार ते बीड्स आमी कावंट करतले हांव नोमान मारी भगवंती मोरी म्हणटले हांव तेन्नाच नाजाल्यार ही फकत आमकां घोडयेक एक फॅशन जायत स्टायल जायत वो बायलो घोडयेक देखावो जायत कोताचो खेरीत वालोर जेन्ना आमी ताचें रोजार करता तेन्नाच आनी त्या पासत मोगाच्या बाबा भयणीनो जण एकल्यान आमी तेर्साचो खरो अर्थ आमच्या जिवितान नियाळूंक आनी भितर घेवंक गरज मोगाच्या बाबा भयणीनो आंकवार मारयेच्या जिवितान जायते आमी पळयता खेरीत भाशेन तिच्या जिवितान आसलेलीं सोर बरेपणां आमी पळयता तिका हुस्को आसलो आनी त्या पासत ती हुस्क्यान धांवून गेली एलिझाबेथीचे आपणाचे मावशे भयणी सोवे धांवून दोंगरी वाट सोडून वयर सान सकयल उतरून डिफिकल्ट वे आमचे भाशेन रस्त्यांनी भोंवपाक जाता तो हें तिका जावंक ना पूण दोंगरा वयल्यांतल्यान सकयल देंवन वयर चडून असली वाट ती चलोवन आपणाचे मावशे भयणीक भेट करूंक गेली आमकां घोडये एका दिसांनी भेट करूंक मेळना आमच्या घरच्यांक जावं आमची कोण लागशिल्लीं आहात तांकां आमकां खेरीत हुस्को आहा काय आमी तांचो खबर घेता काय फोन करून तांची खबर घेतला काय मोगाच्या बाबा भयणीनो आंकवार मारयेच्या जिवितान जायत्यो वस्तू आमी नियाळल्यार आमकां मेवतल्यो आनी ह्या दिसांनी आमी घोडयेक नियाळल्यात आसतल्यो खेरीत तिच्या नोवेनांनी आमच्या घरान बसून पयले सुवातेर आमच्या आंकवार मारयेक आमी रिस्पेक्ट मान दितल्यो जाल्यार आमच्या आवयांक आमी मान दिवंक फावो ती आमच्या जिवितान भेट करूंक येता विजीट करूंक येता ह्या दिसांनी घोडयेक आमची सायबीण मांयची मुर्ती आमी हाडटाले हांव पयलीं आमकां घोडयेक आतां हाडूंक डिफिकल्टी जाता पूण इवन देन सायबीण मांय आमच्या घरान भेट करता जी भेट तिणेन केली एलिझाबेथीक आपले मावशे भयणीक तेच भाशेन आमच्या खास घरांनी तिणें भेट करूंक फावो आमच्या तेर्साच्या मागण्यांतल्यान आमच्या नोवेनाच्या रोजारांतल्यान तिणें आमकां भेट करूंक फावो आनी आमी तिका भेट करूंक फावो मोगाच्या बाबा भयणीनो एक जुवीश प्रॉवर्ब आहा तें अशें वेता अ मदर अंडरस्टँड्स वॉट द चायल्ड डज नॉट से ऑर एक्सप्रेस अ मदर अंडरस्टँड्स वॉट द चायल्ड डज नॉट से ऑर एक्सप्रेस जें कितें आमी उलयना तें आमचे आवयक सुजमूंक खेरीत तांक आसा आनी तांक देवान तिका दिल्या हे कुस्त्यान जेन्ना आमी संभोवल्या आमच्या आवयच्या तेन्ना थावन ही अम्बिलिकल कॉर्ड आमी म्हणटा तातूंतल्यान आमकां जेवण खाण फावो जातालें तातूंतल्यान थावन आमकां हो बॉन्ड ही रिलेशनशीप आसा आनी ती केन्नाच तुटूंक जायना आंकवार मारयेची रिलेशनशीप आमकां कित्याक जेजू वरवीं जेजू आमचो सोडवणदार ताणें आमकां सोडयल्यान ताचे वरवीं आमकां सोडवणेचें जिवीत मेळना मोगाच्या बाबा भयणीनो ही खेरीत परब आमी संभ्रमता आसतना आमकां मागुया अदीक करून आमच्या आवयांक मान रेस्पेद दिवंक आनी आमचे सुर्गेचे आवयक फावो तो मान आमी दिवंक हे मिसान ताचीच कृपा ह्या मिसान कोतकोत्यान आमी मागुया ह्या वेळार आमची खेरीत मागणी आनी आमच्यो गरजो आंकवार मारयेचे मजतींतल्यान देवाच्या हातांत आमी घालुया आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या हाताखाल आशिल्ले फोर्जेक मारये भाशेन बरे देखीचे गोवाय जावंक तांकां बापाचो आदार मागुया जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणी कोता तुका जेजूच्या नांवान बाबा
आमच्या कुटुंबांनी मारयेची देख घेवन जिविताचे प्रश्नांक फुडो करूंक कुटुंबेक मागण्यांन वेल सारूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें कोतां तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें कोतां तुका. आयज आख्ख्या संवसारांत कोविड-19 पिडेक लागून दुखोल पडलेले आसा. तर ही पिडा सोंसतल्या भावा भयणांक बेगीनूच कुडीची पेखोवणी फावो जावंक आंकवार मरेची मोजत मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें कोतां तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें कोतां तुका. सुर्गींच्या मोगाळ बापा, ह्यो कांय गरजो आनी ह्या कांय आमची मागणी आमी तुज्या हातांत घाल्यांत. आमकां फावो जाल्यार आमकां बऱ्याक पडटा जाल्यार ती आमकां तूं दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बिटोने वेलार गायन करुया. C30 पेज 41. C30 पेज 41. म्हज्या बाबा भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेंत आमच्या नाकी पयस सोबेच्या आदावा सर्वेस्पोर मानून घेवं. भोव मोगाळ बापा, व्हडा मोगान आंकवारीच्या कुसऱ्यांत आमचें मनशा स्वयं घेतलोल्या तुज्या पुतान आपले आवयचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण तें पवित्र केलें. तोच तुजो पूत जेजू आमकां पातकांच्या सोर बोंडावण्यांतली निवारून दिसान दीस अदीक पवित्र करूं आनी ह्या वेळार आमी कोत्तांव तें आमचे जिणेचें समर्पण आपल्याच समर्पणान घेवन तुजे मुखार व्हरूंक पावो. हें आमी मागतांव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसूं. आमची खाळ जावं बारोया. आमी ती सर्वेस्पोरांताय उबारतांव. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासोया.
अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सोर खाडी आनी सोर थाय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो खायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा जल्मल्ले निधी आंखवारी मारयेक आमी नोमान कोत्ताना एका थाळ्यान आमी तुका वाखाणटाव, तुका वंदिताव, तुजी किर्ती परगोडटाव. आपल्या आंखवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणेन संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी, ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दोलबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचेय थाळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या स्वाम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिदवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर खंयची. तेच पोरीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आदलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळशाक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco gut porgotuja. Jezu melo, Jezu żywot zala, Jezu nowianie dolo. Jezu melo, Jezu żywot zala, Jezu nowianie dolo. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता.
सर्वेस्परा आख्खे प्रिथुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबाक, फिलीप नेरी आमच्या बीस साहेबाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनोच्योनपणाचो बरवास धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इस्तागुतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें परसोडीत मुखार मोड पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई संगाती, तिचो पुती भागिवोन झुजे, भागिवोन धर्म दुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान, सोरपोदवेदार बापा, सोरबोंदोनांनी वैभव तुका, सासनाच्या सासना. आंखवार मारिया आमकां सगल्यांक देवाचें व्हडतें देणें. ती आमची आवय. तिचे लागीं आमी मागता तें ती आमकां फावो करता. तिका आमी मागुया ह्या वायटांतल्यान जे आमी सगलीं सांपडल्या, त्रासान आमी सांपडल्या, आख्खो संवसार ह्या वायटांतली आमकां तिणेन पयस काडूंक आपल्या पुता कडेन मागूंक, आमचो संवसार परतून आमकां आसलो तसो आमकां फावो करूंक तिचे विणवणेन जेजूचो आदार आमकां मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर फातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटली पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जे येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कोर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कोर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगलीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ख्रिस्त प्रसादा वेळार गायन करुया D31 पेज 64. D31 पेज 64.
प्रार्थया. प्रितीच्या बापा, आयच्या दिसा जल्मल्ली भागिवंत आंकवार मारिया आख्ख्या संवसाराचो बोरवासो आनी मनशाचे सडवणीचे फांते म्हूण आमी वळखता. देखून दिनवाशी आनी संतोश भरीत काळजान तिचे वरवीं मनशा सैमान आयलोल्या तुज्या पुताक उंड्या सोऱ्याच्या रुपान आमी घेतला. तिच्या आदारान जेजू क्रिस्ताक ओतरेगून सोदूंक भावार्थान ताका आपलो सोडवणदार म्हूण मानून घेवंक आनी ताच्या एकवटान सदांकाल जियेवंक समेस्त मनशांक फावो कोर म्हूण आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सगल्यांक तुमकां आंकवार मारयेची जल्माची खेरीत परोब आमी आवडयता. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. प्रितीच्या भावा भयणानो, आमचो कोपेलांव फादर डॉमिनीक सिक्वेरा, पातकूर फादर जॉलिसन फेर्नांडीस आनी आयची मिसाची भेटयल्या तो फादर पिटर ब्रिटो बिचोलेचो पातकूर. ताच्या नांवान तुमकां सगळ्यांक आंकवार मारीच्या जल्माच्या फेस्ताची उनवणीत पोरबी. प्रवचनान तुमी आयकलां, शर्मान तुमी आयकलां, आवय मोदें आनी भुरग्यां मोदें कितें संबंद आसा, बॉन्ड आसा. होच सायबीण माय सवें आमचो ओत्मीक संबंद ओदीक वाडूंक खेरीतपणे आमी तुमचे पासत मागतले आनी ही फेस्त आमचें बरें जावंक आमचें आवडे. वा भयणानो, 5 तारखेर आमची खेरीतपणे टिचर्स डे पाडलो. जेन्ना आवय आमची एक पयली गुरू, फर्स्ट टिचर, तेन्ना सगळ्या आवयांक आज मदर्स डे, सगळ्या आवयांक आमी पोरबी दिता आनी ते सायबीण माय तुमकां आनी सगळ्या शिक्षकांक टिचरींक आमी बरें आवडयता. गॉड ब्लेस यू आनी एक पावटी सगळ्यांक हॅपी फिस्ट. शेवटाक गायन करुया T23 पेज 214. T23 पेज 214.